वाईट दिसता की हे भायले लोक हांगासर येतात आणि गोंयकाराचेर गोंयच्या भुरग्यांचेर अटॅक करतात. हे खंय तरी आमकां स्ट्रिक्टली रावचें पडटलें. भायले लोक गोंयांत येतात आणि गोंयच्या तरणाट्यांचेर हल्लो करतात. या गजालीचे खूप वाईट दिसता अशें मांद्रेचे आमदार जी तारोलकर म्हणटात. हरमल बिचार जाल्ल्या वादाचे रुपांतर माराणेन जावन स्थायीक तरणाटो अमर बांदेकर हाका मरण आयलें. खंय तरी शेकोनस असतात ते तांकां नेमून दिल्ल्या 15 मिटराच्या जाग्या परस चड जाग्याचेर कब्जो करून सांजेर डिनर टेबल्स पयस मेरेन घालतात आणि हाका लागून लोकांची गैरसोय जाता. अशाच एन्क्रोचमेंटाक लागून एका तरणाट्याक आपलो जीव गमोवचो पडलो. देखून कोस्टल बेल्ट मांद्रे आनी ट्युरिस्ट पोलिसांक आमदारान सूचना दिल्यात की शेकोनसा कडेन सक्ती पाळची. त्याच प्रमाणे जे भायले लोक गोंयांत येवन मस्ती करतात तांचेर सक्तीची कारवाय जावची अशी तांणी मागणी केल्या. त्याच प्रमाणे जाणें आपलो जीव गमयला ताका न्याय हो मेळटलोच अशेंय आमदार सांगतात. काल जो इन्सिडंट जाला खरेंच वायट दिसता, दूख दिसता की आमचो हरमल गांवचो भुरगो अमर बांदेकर ह्यो ना जालो काल एका इन्सिडंटान. आनी हे शेक तुमी जाणात ना, कोस्टल बेल्टाचेर शेकां घातल्यात आनी काही शेककार आहात ते तांकां 15 मिटर मार्क करून दिल्यात सनबॅडीज घालपाक. पूण इवनिंग टायम डिनराक ते टेबल्स आनी दर्या सारके उदका कडेन घालतात आनी ताका लागून तो इन्सिडंट इश्यू जालो. जे डिस्कस करताले पोस्टमॉर्टम अजून जावंक ना, पोस्टमॉर्टम एक्चुअल कॉज कळटलो. पूण ऑलरेडी मांद्रे पुलीस स्टेशनाचेर मर्डर केस रजिस्टर जाल्यार 302 लायलेलो आहा आनी स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिगेशनूय चालू आहा आनी जो कल्प्रीट आहा ताका डेफिनेटली पनिशमेंट हे मेळटली. पूण एक वायट दिसता की हे भायले लोक हांगासर येतात आणि गोंयकाराचेर गोंयच्या भुरग्यांचेर अटॅक करतात. हे खंय तरी आमकां स्ट्रिक्टली रावचें पडटलें. हांव खरें म्हणल्यार मांद्रे पुलीस स्टेशन तशेंच कोस्टल PI आहा, मांद्रे PI आहा, परत ट्युरिजमाचे PI आहा, तेंच्यांनी बरे पैकी काम इमिजिएटली एक्शन घेतले आणि ते कामूय आपले बऱ्या पद्दतीन करतात. तांकांय कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा. पूण हे असले फुडें इन्सिडंट जावचे न्हू म्हणून तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवचें म्हणून तांकां आतां सांगलां. स्ट्रिक्ट दर म्हटलां. जे शेकां आहात ते 15 मिटर तांकां मार्क करून दिल्यात ट्युरिजम डिपार्टमेंटान ती सारकी मेंटेन करपाची आनी तांकां उदका कडेन टेबल्स घालपाक दिवचे न्हू. हे आयज तांकां सांगलेलें आहा. तांकां वयल्यानूय इन्स्ट्रक्शन्स येयले. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर काल राती उलयलो. तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्ट केलां की सारकें स्ट्रिक्टली धरपाचें आनी भायले लोक जे मस्ती करतात तांकां स्ट्रिक्ट एक्शन तेंचेर घेवपाचें आनी तेंचेर कंट्रोल करचो. ओके, फायनल त्यांच्या फॅमिलीक न्याय मेळटलो डेफिनेटली. अरे आमचो गांवचो भुरगो आनी जर अशें जर जावंक लागलें जाल्यार मागीर गोंयाचें हें कितें उरलें. नांव मागीर असल्यानी कितें जाता, ट्युरिजमाचें नांव पिड्ड्यार जाता, स्टेटीचें नांव पिड्ड्यार. हें आमी जावंक दिवचें ना. सरकार बऱ्या पद्दतीन काम करता आनी असले जर इन्सिडंट जाल्यार आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें आनी फुडें ना जावपाक लागूनूय आमी प्रोविजन घेतलें. जित बाबा हालींच एक पॅराग्लायडिंगाचो इश्यू जाल्लो, ताचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पॅराग्लायडींग हे हांव गेल्या वर्साच्यान सांगत आसा की पॅराग्लायडींग हे डेंजरस आहा म्हणून. जे केरी गांवान वयर चालू आसलेले आनी ताका लागून हांवें पंचायतीकूय तेन्ना इन्फॉर्म केल्लें की तुमी ठराव घेया, कित्याक फाल्यां सगळें कसलो इन्सिडंट जालो जाल्यार हे सगळ्या गांवचेर आनी सरकाराचेर येतलें म्हणून. ताका लागून केरी पंचायतीन ठरावूय घेतलेलो आनी तो ट्युरिजम डिपार्टमेंट धाडलो. सो तेंच्यांनी परमिशन तांकां ऑक्टोबर मेरेन दिल्लेलें. लास्ट 2024 ऑक्टोबर मेरेन दिल्लेलें आनी म्हाका एश्योर केल्लें ट्युरिजम मिनिस्टरान तशें डिपार्टमेंटान की आफ्टर ऑक्टोबर तांकां तेंचे रिन्यू करचें ना म्हणून लायसन्स आनी तांकां दिवचें ना म्हणून एज पर पंचायत रेजोल्युशन आनी म्हाजे रिक्वेस्टाचेर. सो त्या प्रमाणे तेंच्यांनी परमिशन ताका दिवंक नासलें आनी ते चलयताले इल्लिगल. हांव जेन्ना आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशनाक सांगतालो ते वयताले आपले टीम घेवन आनी ते तांकां अरेस्ट करून हाडटाले. पूण कितें करताले, प्रत्येक टायमाचेर इल्लिगली लिपोवन चालू दवरताले. ताका लागून तो इन्सिडंट जो घडलो तो दुखद इन्सिडंट. असले ट्युरिस्ट येतात हांगासर एन्जॉय करपाक आनी अशें जर जालें जाल्यार ट्युरिस्टांकूय भंय निर्माण जाता आनी ते येवपाक फुडें फाटीं जातले. ताका लागून कायमचे परमनंटली बंद करपाक हांवें सांगलां. पूण एक सर्क्युलर भायर काडलो आमच्या ट्युरिजम डिपार्टमेंटान की पॅराग्लायडींग जे आहा ते जे पॅरामिटर्स आहात ते तेच्या अंडर तेंच्यांनी ते चलोवचे, म्हणजे तेंच्यांनी हाडून ते सबमीट करचे कितें आहा डॉक्युमेंट्स आनी लिगलायज करून मागीर कितें ते फुडले नेसेसरी एक्शन ते घेतले अशें तेंच्यांनी सर्क्युलर आउट जालें. पूण म्हाका दिसता हांव नको कितें आनी कितें ते खूब जाण स्टेटमेंट्स करतात की पॅराग्लायडींग बंद करचें न्हू, चालू रावंक जाय ट्युरिस्ट. पूण म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंट म्हाका दिसता म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युएंटान कोणी ती काळजी करपाची गरज ना. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंटान हांव मायकलान दिसता ती काल हांव नको, पूण हांवें आयकलां अशें की खूब जाण उलयतात. पूण म्हाका दिसता हांगासर जातात आनी ते म्हाका दिसता
जे डिपार्टमेंटान सर्क्युलर भायर काडला जो हे केला ते प्रमाणे थंय खंयच मेन्शन करूंक ना पॅराग्लायडींग बंद करचें कायमचें म्हणून जे तेंचे डॉक्युमेंट्स व्हेरिफिकेशन आनी सेफ्टी ऑफ टुरिस्ट हे पळोवन मागीर डिसिजन घेतले अशें सर्क्युलर भायर सरलेलें आहा सो ते सर्क्युलरा प्रमाणे आमकां फुडलो एक्ट करता. येस थँक्यू. आमचो आयज अमर बांदेकर हो भुरगो आयज ना जाला आमकां एक सारकें दुख्खात एक गजाल आमच्या हरमलान घडलेली आसा. सो आमची भाई कडेन मागता की जे हे कोणी ते आमच्या भावाक ह्या मारलेलो आसा अमर बांदेकराक तेजेर कारवाई करची आनी तशेंच हांगासर PI DYSP आनी बाकी पोस्टल आनी टुरिजमाचे PI पावलेले आसा तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की ती बेडी तुमी खाला घालता ते आयच्यान एक बेड हांगा दिसची ना म्हणून सांगलां ताका लागून हांव ताका अजीत भाईक थँक्यू म्हणटा की हें अशें कायम आसचें की ना की 8 दिसांक करचें आनी मागीर हें सो आनी अशी गजाल घडप म्हणजे वायट आनी तेच्या फॅमिलीक न्याय मेळोवन दिवपाचें कित्याक म्हाका आनी तेज्या आत्म्याक शांती लागली देवा कडेन मागता. काल आमचे हांगा एक्सिडंट घडलो आमचो अमर बांदेकर ताका काल आमचे मदीं ना जालो कित्याक आमच्या वांगडा सदांच आसपी तो दर्यार नुस्तें मारपूय आसतालो हो बऱ्यांतलो बरो भुरगो एक आमकां ना जाला तेजेर कितें तरी बरी एक्शन जावची आनी तेंची फॅमिलीकूय बरो न्याय मेळचो आनी काल आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन PI आसलो त्याने सबकुरी एक्शन घेतली आनी तांकां ताबडतोब स्टाफ आसलो तेंकां अरेस्ट केलो PI कूय थँक्यू म्हणटा आनी अजीत भाई आमचे कडेन येवन आयज सगळ्या पोस्टलाचे PI घेवन भोंवला तांकां हांव कितें रिएक्शन घेता म्हटलें कित्याक तांकां फाल्यां मेजरमेंट करून 15 मिटरांक बेडी लावपाचें डिसिजन घेता तांकांय हांव सोडून